आवडता हांव जुलियस आल्मेदा आगासा इंपंच मेंबर. एक्चुली हांव सान लॉरेन्सान म्हाका लागता, पूण हेंवूय आमचेच तें सांत आंद्रेन म्हणटा म्हाका हे सगल्याकूच लागता कशें. खरेंच हांव हांगासर आतां सकाळच्यान आमी 9 9:30 चालू केल्या. तुमी आतां पळोवपाक शकता टायम 10 जावन गेलेले, पूण हे भुरगे आजून तांचे ताकद आहा, एनर्जी आहा. खरेंच एनर्जी आमचे भुरगे उमेदीचे. हिंगा आमी ह्या भुरग्यांक कोणाक 500 रुपया जावं 200 रुपया दिवन कोणाक हे हाडून हे आपणाचे उमेदीन हे भुरगे आयज भायर सरून तुमी पळयता आसतले दुसरे पाजेर तुमी आयकलां आसतलें पयशे दिवन हाडटा, पूण हे भुरगे उमेदीचे भुरगे. तर हांव मागता लोकांय जावं सांत आंद्रेन जावं सांताक्रूज जावं सान लॉरेन्स आख्खे गोंयभर लोकां कडेन हांव मागता ह्या भुरग्यांचे तुमी हे जे पळय काम केलां न्हू तें फुकट वेस्ट वचोंक दिवं नाकात. ह्या भुरग्यांक उर्बा वाडय आनी आख्या फकत सांत लॉरेन्स सांत आंद्रेनूय आख्खे गोंयभर जे आमचे जे जाग्यार जिल्ल्याक भुरगे घातल्या तांकां तुमी फुटबॉलाक सपोर्ट दिवचो. आनी जे कडेन आमचे ना ते थिंगा तुमी BJPक सोडून कोणाकूय माराय, पूण जे जाग्यार आमचे आजीचे आहा तांकां तुमी फूल तेंको दिवचो म्हणून हांव मागता. आनी तशेंच बाय आमचे SP ब्रागांजाक सांताक्रूजान तशें आमचे सांत लॉरेन्सान बाय तृप्ती बाकालाक तुमी भोवमतान तुमी निवडून दिवचें म्हणून हांव तुमचे कडेन विनंती करता. देव बरें करूं.